शेख आमच्या घरात चोरी जाली ऑफ गोल्ड अरावंड 14 lakhs. एक व्हडलो मंगळसूत्र, व्हडलो नेकलेस, 1 पेअर ऑफ इयरिंग्स आणि एक अरावंड 8 ग्रॅमाचो लॉकेट. सो आमी लास्ट गोल्ड 29 पयलले सगळे आसले आमचे आणि 2 तारखेक आमी बेळगांव वचपाची आसली. सो हांवें म्हाज्या भाभीक सांगले बिफोर लिवींग फ्रॉम द हावस. आय टोल्ड माय भाभी टू चॅक ऑर्नामेंट्स एवरीथींग. सो हांवें ताका सांगलें, तेणेन बरें म्हणून ती चॅक करपाक गेली. पयल्यार थिंगा मिसींग आसा सगळे. सो आमी मागीर बोवाळ जालो घरान. म्हाजी फूल फॅमिली आयली चॅक करपाक. आमी गडबडीन कितें केलें, सगळ्यांनी त्या डब्याक हात लायले. सगळे फूल कबड बीन आमी सगळे चॅक केले. सगळे कपडे बीन काडून सगळे पयले. आमकां खंयच मेळोंक ना. सो हांव तरी पण सगळ्यांक टायम दिले की इफ कोणेन घेतला जाल्यार हाडून उडया. आनी म्हाजी सुद्दां कबड ओपन दवरली. म्हाजी सुद्दां कबडान हाडून उडयल्यार जाता म्हणून हांवें सांगलें. टील रातचे 11:30 मेरेन हांवें पयलें. मागीर कितें आवाजूच ना. मागीर पुलीस स्टेशनार गेलें कंप्लेन दिवपाक. केन्ना ती गजाल 2 तारखेक? हय, हां. जून 2 तारखेक. मागीर पुलीस स्टेशनार गेले? हय, पुलीस स्टेशनार गेले. तेमी आमकां एक्सेप्ट केले. सगळे हांगा हाडले. भाभीचे ते भाभी कडेनूय उलयले आनी आमकां हेल्प केलें तेन्ना. कंप्लेन रजिस्टर जाली? हय. की तेणें कन्फेस केलें, कितें सांगलें कन्फेशनान? कोणें पळयल्लो ताका काडटना बी? तेणेन काडटना आपणाक कोण पयलें तशें सांगूंक ना, पण तेज्या भावान पयललें की ते कबडाचें दार ओपन करून रावलेले ते. सो तेज्या भावान दिलां आपलें स्टेटमेंट. तेजो भाव आतां 3 वर्सां जालीं तो आमगेरूच आसा. हांव पळयतां तेका. सो तेणें पुलिसाक आपलें स्टेटमेंट दिलां तेज्या भावान. तो भाव तुमच्या घरांत रावता? आमच्याच घरान रावता. 3 वर्सां जालीं. ओके. देवा कडेन अशे प्रसाद घेतले फ्रॉम आमचे सायडीन टॅम्पलान सुद्दां. तेजोच नांव आयलो आमकां. देन तेजी फॅमिलीनूय घेतलेले. सो तेंकांय तेजोच नांव येयल्लो. आनी हांवें ताका कितें फोर्स बीन करूंक ना. तेजी मावशीक आनी तिच्या मामाक बीन कळ्ळें की तेणेन घेतला म्हणून. सो तेमी ताका खूब रिक्वेस्ट केलें. घरान ताका समजयलें. ते रेडी जाले पुलीस स्टेशनार येवन सांगपाक सगळें कितें तें. आनी तेणें सगळें आपलें कन्फेसूय केलें, चोरी आपूण केल्ली म्हणून. कशें केली तेंय सांगलें. आनी मागीर सोमतेच ते दिसा स्टेटमेंट चेंज केलो तेणें. पुलिसा फुडल्यान स्टेटमेंट परतो चेंज केलो? हय. सो आतां सद्याक पुलीस कितें म्हणटा? इन्क्वायरी चालू आसा? हय, इन्क्वायरी चालू आसा. पुलीस आमकां खूब हेल्प करता. आमी कितेंय सांगल्यार आमचे बरे भशेन आयकून घेता. काय प्रॉब्लेम सद्याक तरी काय ना? इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा? इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. आमकां कांयच प्रॉब्लेम ना फ्रॉम पुलीस सायड. भांगर केन्ना पळयल्लें आनी तुमकां कोणाचेर डावट बी आसा? कोण कोण घरान आसले त्या टायमाचेर? आमी लास्ट गोल्ड आमचे 29 आफ्टरनून पयलले भाभीन. सगळे आसले. सो एकटे सदफ म्हणून भायरसून आमगेर रावपाक येयल्ले फ्रॉम 26 मे ऑनवर्ड्स. देन ते आमच्याच वांगडा आसले वीथ माय फॅमिली. आमी 2 तारखेक चॅक केलें तेन्ना भांगर नासलें आमचें. सो ते टायमार ते हांगाच आसा आनी आमच्या वांगडा तेय सोदपाक लागले भांगर. तुमकां तेजेर डावट आसा? सो हय, आमकां तेजेरूच डावट आसा. म्हणजे पुलिसाक इन्फॉर्म केला तुमी? हय, आमी पुलिसाक इन्फॉर्मूय केला. कितले लोक रावता आनी इतले लोक आसतना चोरी कशी जाली अशी दिसता तुका? सर, ऑन 1 जून म्हाज्या भाभीचे थोडे मेडिकल प्रॉब्लम जाले. सो ताका लागून आमकां डॉक्टरान फोंडा धाडलेले फॉर फर्दर इन्व्हेस्टिगेशन. सो हांव, म्हाजी काकी आनी भाभी आनी म्हाजो कजन आमी 4 जाणां फोंडा गेल्लीं फॉर चॅकअप. आनी म्हाजी कजन भयण ते कामाक गेल्ले. आनी घरान ते सदफ, म्हाजी आवय आनी तेजो भाव, तिगूच जाणां आसलीं. म्हाजी आवय सीक आसता ती चडशी भायर बॅडारूच आसता. आनी सदफ म्हणटा ते भाभीच्या बॅडरुमानूच आसता 24 hours. फकत वॉशरुमाक आनी खावपाक भायर सरताले ते.
आनी दीसभर बेडरुमानूच आसताले. आमी फॅमिली हॉलान बसल्यार सुद्दां ताका भायर आपयल्यार ते भायर येयनासले, बेडरुमानूच बसून रावताले ते. म्हणजे 1 तारखेक ती खबर हय आनी 2 तारखेक तुमकां कळ्ळें की भांगर मिसींग जालें म्हणून. हय हय ओके.